काँग्रेसीन न्यायपत्र लोकसभेचो जाहीरनामो जाहीर केलो. राहुल गांधी न्याय यात्रे वेळार घोशीत केल्ले न्याय आनी 25 गॅरंटी जाहीरनाम्यात. शेतकार न्याय, नारी न्याय, युवा न्याय, श्रमीक न्याय आनी भागीदारी न्याय तशेंच वेगवेगळ्यो गॅरंटी. जाहीरनाम्यातले म्हत्वाचे मुद्दे अशे: दरेक फामिलींतल्या एका बायलेक म्हालक्ष्मी गॅरंटी खाला वर्साक 1 लाखाची आर्थीक मजत, दरेक तरणाट्याक नोकरेची गॅरंटी, केंद्र सरकारचे नवे 30,000 नोकर भरतेचे उतर, केंद्राच्या नोकऱ्यांनी बायलांक 50% आरक्षण, मिड डे मील, बालवाडी कामगारांक वेतन वाड, कर्जमाफी प्लान लागू करपाचें उतर, शेतकारांक एमएसपीची गॅरंटी, शिक्षणीक रीण माफ करपाचें उतर, खासगी कायद्यान बदल करपाचें उतर. आमी जे करपाक शकता तेच आमी जाहीरनाम्यात सांगला, काँग्रेस अध्यक्ष खरगे उलयलो. जो कर सकते हैं, वही हम इसमें घोषणा पत्र में लिखे हैं और बहुत से हमारे विद्वानों से भी हम बात किए हैं कि इसमें क्या कर सकते, क्या नहीं कर सकते. उनके सलाह के मुताबिक ही आज हमने ये सारी चीजें आपके सामने रखी हैं. Bureau report, prudent.